पवित्र मिसाची भेटेक सुरवात दिवंक सगळीं उबी रावया आनी गायन गावया एकलोच आमचो सुमी. Ekloच आमचो सुमी, एकूच आमचो बावर, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देवबाव. पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बाळपासा सगळीं एकूच जावच्या आमकां आपोवन हाडल्या देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सुमी, एकूच आमचो बावर, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देवबाव. एकूच आमच्या वरवीं एकूच उरचे खातीर एका जिवन जियोंक आमकां आपोवन हाडल्या देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सुमी, एकूच आमचो बावर, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देवबाव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज जावन आमी आमच्या गोंय धामांच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्या सान जुजे वाजाचे दोबाजीक परबेच्या निमतान 9 दिसांची ओत्मीक तयारी सुरू करता. आयच्या पयल्या नोवेनाचो विशय जावन आसा भुकेल्ल्यांक जेवण, तानेल्ल्यांक पिवण जावंक बागेवन जुजे वाज आमकां देख. दर एके मिसाचे भेटेन आमकां जेजूचे मांस आनी रगत शेवूंक मेळटा. जेजूचे मांस आनी रगत जावन आसा आमच्या ओतम्यांक जेवण आनी सर्गींची वाट चलोवंक गोठाय. आमच्या मोगा खातीर जेजून आपणाचेंच बलिदान करून दिलें. सान जुजे वाजाक ल्हानूच आसतना मिसाच्या भेटेचो जायतो मोग आसलो आनी ताचो मिसावांचो वावर सुफोळ जावंक मिसाची भेटूच जाली ताका स्फूर्ती. हे मिसाचे भेटे उदेशी आमी जेजूक शेवल्या उपरांत ताचे भाशेन दुसऱ्यां पासत आमकांच मोडून दिवंक सान जुजे वाजाचे मजतीन देवा बापाची कृपा आमकां मागुया. आयज आमी केरीत भाशेन आमच्या दियोसेजीच्या पवित्र पुस्तकाच्या आनी सेवा धर्मीक वावरा खातीर आमी मागता. तशेंच काणकोणा आनी गोवा वेल्या ह्या वराड मिसान वांटो घेतात ह्या वराडां पासतूय ह्या नोवेनांत मागुया. भाव भयणीनो, ही सुरवातीची उतरां काळजा मनान घेवन ह्या मिसान देवाक करीन भाशेन आमी दिनवासुया. सगळ्या ताच्या देण्या खातीर, बागेवन जुजे वाजा खातीर आनी ताचे वरवीं जेजूक लागशिल्ल्यान जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां मेळटा ती स्फूर्ती, ताचे खातीर देवाक आमी दिनवासुया. आनी ह्या मिसांत वांटो घेतना आमी जायते पावटी चुकल्यो, आमी काला पडल्यो, असोक्तायेक सांपडल्यो, भुकेलेल्यांची तानेलेल्यांची निगा घेवंक परामोस करूंक आमी फाटीं उरल्यो. बापा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. आमच्या पातकांची दूख धरून आनी बापाची काकळुतीक उलो मारून
सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पत्की सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबडो अपराध. हे पासत बाय घेवन सदांच सांकवार मरी सगळ्यांक देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोत्यो करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकडूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Krista kaklutko, Krista kaklutko, Sumia kaklutko, Sumia kaklutko. प्रार्थूया. भाव भयणीनो, एमिसाच्या बलिदानान आमी किरींत भाशेन मागता. एडवीक आनी क्रिस्टल रॉड्रिगीस ही आमची भयण आनी भाव आपल्याक भुरग्याचें देणी बागेंत जुजे वाजाचे विणवणेन मागतात. हे मिसांत हें देणें बापान तांकां फावो करूंक आमी सगळीं मागुया. आनी इल्लोसो वेळ ओगेपणान आमची बी खासगी मागणी, आमचे हुस्के कोती, आमचें दूख पिडा कोश्ट हे वेळार बागेवन जुजे वाजाचे विणवणेन बापाक आमी उबारुया. देवा, तुज्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जुजे वाजाचे देखीन आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजयेच्या शिमा पर्यंत परजोडायली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर परगोटलें आनी सर्गेच्या संस्कारांनी पोसलोले. तुजे पोरजेचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजूतीन आमचो बाबार्थ ओदीक आनी ओदीक वाडय आनी शिव वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कोर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरोदेव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्योन सुवांवाची पयली चिटी वेलें वाचप. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यानो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवाक वचोच आनी जो कोण मोग करता तो देवा तावन जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची वळख मेलूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. देवाचें उतर हें
देवाचे उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. सगळीं म्हणया, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बलांक नीत करून दितलो. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. पर्वताच्या लोकार शांती उपजूं, दोंगराचेर तांकां न्यायनीत मेलूं. नितीन तो दुर्बलांक राखूं आनी गरिबांच्या भुरग्यांक निवारूं. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. ताच्या काळार वस्तली प्रामाणीकपण आनी शांती. चोंद्री आसोसोर शेकानशेक ती तोखतली. एका दर्यातावन दुसऱ्या दर्या पर्यान, न्हंयच्या देगेर तावन पृथ्वीच्या शिमा पर्यान चलतली ताची राजवट. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. सगळीं उबी रावया. Sorvespora soy soy, Sorvespora soy soy, Sorvespora soy soy, Sorvespora soy soy. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. Sorvespora soy soy, Sorvespora soy soy, Sorvespora soy soy, Sorvespora soy soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मार्को पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. तुका सोम्या. जेजून होड्यांतलो भायर सरतना पुस्कोळ लोकांचो जमो देखलो आनी गवळी नासलेल्या शेळयां परी आसलीं देखून तो तांकां चुरचुरलो आनी तांकां सोबार वस्तू शिकोवंक लागलो. चड वेळ जाल्लो म्हूण पळोवन ताच्या सिसांनी लागीं येवन म्हळें, ही सुवात एकसुरी आनी जबर उशीर जालो. लागशिल्ल्या नोगरांनी आनी ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवचे खातीर तांकां धाडून दी. आनी परती पाडून ताणें तांकां सांगलें, तुमीच तांकां जेवंक दियात. आनी तांणी म्हळें, तर वचून 600 रुपयांचे उंडे घेवन आमी तांकां खावंक दिवचें होय. आनी ताणें तांकां विचारलें, तुमचे कडेन कितले उणे आसात? वचून पळयात. आनी चवकशी करून तांणी सांगलें, 5 उणे आनी 2 मासळ्यो. सगळ्यांक चोब्या चोब्यांनी हिरव्या तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायात म्हूण जेजून तांकां फर्मायलें. आनी 100 आनी 50 जोम्यांनी ती कुशीन कुशीन बसलीं. तेन्ना 5 उणे आनी 2 मासळ्यो हातान घेवन स्वर्गाक दोळे लावून ताणें आशिर्वाद घालो आनी उणे मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या सिसां कडेन ते दिले.
तशेंच 2 मासळ्यो सगळ्यांक वांटल्यो आनी सगळीं जेवण दादोशी जालीं. उरलोले कुडके तशेंच उरलोल्यो मासळ्यो एकठांय करून तांणी 12 कोरोण भरले. जेवलोल्यांतले दादलेच 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी वाखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, आमी आयज नोवेनाच्या पयल्या दिसाक आसा आनी ह्या पयल्या दिसाक हो सोबीत विशय आमच्या दोळ्या मुखार आसा. सुरवातीच्या उतरांनी तो आमच्या कानार पडला. भुकेल्यांक जेवण, तानेल्यांक पिवण जावंक बागेवन झुजे वाज आमकां देख. भाव भयणीनो, ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना आनी आयची वाचपां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून हो विशय भाव भयणीनो बागेवन झुजे वाजाच्या जिवितान ताणें पाळ्ळो हाची आमकां खात्री जाता. कांय ताच्या जिवितान घडण्यो अश्यो आसात की ताणें भुकेल्ल्यांक तानेल्ल्यांक जेवण दिलें. ताच्या जिविता वयर बरोवन आमकां बरोवपी अशें सांगतात ताच्या भुरगेपणा वयलें जिवीत आनी घडये आमी जायत्या जाणांनी तें वाचलां. पूण आयज नियाळाक आनीक एक पावटी ताच्या जिविताचो आमी उगडास करुया. भाव भयणीनो, जेन्ना तो ल्हान भुरगो आसलो तेन्ना अशें सांगतात, आदी आमी जाणव जायतीं भिकारी दोंपारचीं आमच्या घराशी येतालीं, दाराशी येतालीं. हांव पासून भुरगो आसलो तेन्ना जायतीं भिकारी आमच्याय दाराशी येतालीं आनी आमची गोरची आवय बापूय आमकां त्या भिकाऱ्यांक तांदूळ जेवण दिवंक आमकां धाडटाल्यात. तेच भाशेन पाद्री झुजे वाजाचे जिवितांत भुरगेपणार जायतीं भिकारी तांच्या दारार घोराशी येतालीं आनी चडशीं दोंपारची येतालीं, कित्याक तो जेवणाचो वेळ सगळ्यांकूच जेवण जाय. आनी आमकां सांगतात ते भाशेन ताच्या जिविता वयर तो आपलें जेवण काडून भिकाऱ्यांचे चुरचुरे करून तो भिकाऱ्यांक दितालो. आनी एक पावटी ताचे आवयक आनी बापायक खबर पासून आसनासली की तो जेवण व्हरून भिकाऱ्यांक दिता. गुप्ती तो करीत, कित्याक ताका मोग भिकाऱ्याचो जायतो. अशेंय बी सांगतात की तो न्हूच फकत तांकां जेवण वाडटालो, पूण तांकां घाये पडल्यात जाल्यार, फिरता पडल्यात जाल्यार तीं बी बांदतालो. म्हणजे न्हूच फकत कुडीची बूक, पूण काळजा मनाची बूक, पिडेची बूक तो भिकाऱ्यांचे मारतालो, समाधान दितालो तांकां. ही यूज टू कम्फर्ट द बेगर्स, वोंडड पीपल. हें ताच्या भुरग्यापणांतल्यान आमी पळयता. आनी घडी ताकाच लागून जेन्ना तो श्रीलंकेक गेलो, जायत्या गरिबांची तांणी सेवा केली. भाव भयणीनो, अशें सांगतात तो श्रीलंकेन भितर सरलो तेन्ना थंय जायतो क्रिस्तांवांक विरोध आसलो आनी याज्ञिकांक विरोध आसलो. आनी असले वेळार ताणें वेगवेगळे भेस घेतले. तातूंतलो एक भेस ताणें घेतलो तो पोदेर जालो. बेकर ऑफ क्रायस्ट अशें ताका म्हणटात. पोदेर जावन उणें इंकूंक लागलो. पूण न्हूच फकत तो उणेंच इंकतालो, पूण उण्या भितर घालून कुमन्यांव लोकांक वाडटालो अशेंय बी सांगतात. कित्याक जायतो क्रिस्तांवांक विरोध आसलो, याज्ञिकांक विरोध आसलो. मिसाची भेट समोरोवंक मेळो नासली. तो गुपीत मिसाची भेट समोरोवन एक पोदेर कसो जावन क्रिस्तांवांक
उण्या भितर भाव भयणीनो कोमन्यांव घालून उण्या विकता आसतना तो कोमन्यांव लोकांक वाडटालो. इतलो ताका मोग मिसाचे भेटेचो, इतलो ताका मोग क्रिस्तांव मनशाचो. भाव भयणीनो ताणें न्हयच फकत लोकांची कुडीची भूक मारली, पूण ओत्मीक बी भूक पाद्री जुसेवाजान लोकांची मारली. तो लॉजिक ना पोदेर जावंक, उण्यान भितर कोमन्यांव घालून लोकांक वांटूंक. आनी हें ताणें श्रीलंकेंत सगळे आडकुळे मदें, कठीण परिस्थिती मदें, विरोधा मदें भाव भयणीनो हें मिसांव जेजूचें ताणें फुडें व्हेलें. कुडीची भूक आनी ओत्मीक भूक लोकांची मारूंक. भाव भयणीनो जेन्ना ताचे जिवितांत आमी अशें पळयता तेन्ना हो विशय आयज आमकां इस्फूर्ती दिता. देवाच्या उतराच्या उजवाडान असलें जिवीत आमी बी सगळ्यांनी जियोंक, जेजूच्या पाटलावदारांनी जियोंक. जेजू खातीर आमकां केन्ना केन्ना पोदेर जावंक पडत, केन्ना केन्ना आनी कोण कोण जावंक पडत. भियेनासतना जेजूक परगटूंक, भियेनासतना जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक, भियेनासतना भुकेल्ल्याची तानेल्ल्याची भूक मारूंक. भाव भयणीनो आयच्या वाचपांचेर नदर मारल्यार आनी नियाळ केल्यार आनी पाद्री जुसेवाजाचेर आमी जेन्ना ताचे जिविताचेर नदर मारता, 3 भुको म्हज्या दोळ्या मुखार येतात. 3 भुको. पयली भूक भाव भयणीनो मोगाची भूक, हंगर ऑफ लव. भाव भयणीनो आयज परिस्थिती अशी आसा, मनीस मोगाक आशेता, पूण मोगाक आशोवन मनीस फटवता बी. कित्याक पासत की आयज मोगाच्या नांवान फटोवप चल्लां, मोगाच्या नांवान अविस्वाशीपण चल्लां. आनी मोग आयज हें उतर ताचो दुरुपयोग जाता. लव and the word love is used, misused and abused. पूण लोकांक आनी आमकां सगळ्यांक मोगाची भूक आसा, हंगर ऑफ लव. कोणें तरी म्हजो मोग केल्लो म्हाका जाय. आनी आमी नीज मोगाक रावता. फटयता तसले मोगाक न्हय, स्वार्थ घेता तसले मोगाक न्हय, भोग घेता तसले मोगाक न्हय, फोटकिऱ्या मोगाक न्हय, नीज मोगाक आमी रावता. आनी तो मोग देवा कडल्यान येता, त्यागी मोग. आनी देखून पयल्या वाचपान बागेवन जुवांव आपले पयले चिटीन देव मोगूच म्हणून आमकां सांगता. कित्याक मोग देवा कडल्यान येता. मोग देव मोगाची जोर. आनी ताणें आमचो मोग आपल्या पुता उदेशी सुपूर्णयेन करून दाखयलो कुर्साच्या पलंगार. तो मोग भाव भयणीनो आमी आशेता. आमचे काळीज ते मोगाक आशेता. नीज मोग, त्यागी मोग, जो मोग आमकां सजमूंक शकता, जो मोग आमकां बोगसोणें दिवंक शकता, जो मोग बऱ्या संबंदान जिवंक शकता, तो मोग आमी रावता, आवडेता, आशेता. भाव भयणीनो शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू मोगान भरून चुरचुरे करता लोकांचे. म्हळ्यार जेजूच सगळो मोगाचो भांडार. आनी हे भांडार ताणें आमकां वांटलां मोगाचे. जीजस इज फूल ऑफ लव, सोर्स ऑफ लव हिमसेल्फ. आनी आमी ताची पाटलावदारां जाल्यार भाव भयणीनो ही मोगाची भूक जांकां आसा तांची भूक आमी मारूंक जेजू आमकां आपयता. भाव भयणीनो आयज राग, दुवेस, स्वार्थ हें वाडत आसा. आनी हें वाडटा तेन्ना भाव भयणीनो आमी एकामेकाची मोगाची भूक मारूंक शकना. मादर ट्रिजा भाव भयणीनो आमी तिका वळखता. ती अशें म्हणटा, द ग्रेटस्ट डिजीज टुडे इज नॉट TB,
or leprosy. It is being unwanted, unloved, uncared for. There are many in the world who are dying for a piece of bread, but there are many more dying for a little love. ते अशें म्हणटा की आयज गरीबसाण म्हणटा ती पयशां वाटेन न्हय, ओ पिडा म्हणटा ती न्हयच फकत कुडीची, पूण चड पिडा आयज वाडटा ती काळजाची, मोगाची. आमी मोगान गरीब जाता, मोग दिवंक आमी सोदिना, आमी इमटी आनी चामटी जाता मोग दिवंक. आनी जायतीं जाणां इल्लेशा मोगाचे भुकेक जायते फावटी मरून वेतात. आमच्या घरांनी पळयात, आमच्या जाणट्या विशीं पळयात. दे लव फॉर लिटल केअर, दे लव फॉर लिटल लव, पूण आमकां तें दिवंक नाका. This is the poverty today. This is the hunger today. This is the thirst today. हें करूंक आयज, ही बूक मारूंक आयज जेजू आमकां आपल्या उतरान आपयता. ती फुडें भाव भयणीनो अशेंय बी म्हणटा मदर ट्रेसा, द मोस्ट टेरेबल पॉवर्टी इज लोनलीनेस अँड द फिलींग ऑफ बीइंग अनलव्ड. आयज म्हणटा ती सामकी पॉवर्टी पळय आहा, गरीबसाण आहा, ती म्हणटा एकसूरपण. आनीक आमी जेन्ना मोग करिना, अनलव्ड, आयज एकसूरपण वाडत आहा. आनी भाव भयणीनो, लोनलीनेस इज अ किलर, मारून उडयता आमकां. आमी एक एक फावटी म्हणटा आमी एकाच घरान जियेता, पूण लोनलीनेस वी आर फिलींग लोनली. कित्याक कोण कोणाशी उलोवंक सोदिना, कोण कोणाचो परामर्श करिना, अंडरस्टँड जावंक सोदिनात, बोगसोणें दिवंक सोदिनात. एकाच घरांत आमी रावता, पूण आमी एकसूरपण भोगता. आनी तें एकसूरपण मदर तेरेसा उलयता. आनी तें एकसूरपण पॉवर्टी ऑफ टुडेज वर्ल्ड, गरीबसाण. भाव भयणीनो, आयज घरा भितूच असली गरीबसाण तर आमच्या घरांत आहा, शेजाऱ्याक आहा. अनलव्ड, अनकेअर, अनवॉन्टेड, लोनलीनेस. आमी थंय ती बूक मारूंक जेजू आयज आमकां उलो करता. पाद्री जुझे वाज आमकां स्फूर्ती दिता. दुसरी भाव भयणीनो बूक जी आसा, कुडीची तान आनी बूक. कुडीची आनी कुडीची म्हणटा तेन्ना जेन्ना आमकां जेवणा खाणाची भूक लागता, उदकाची तान लागता. भाव भयणीनो, when a poor person dies of hunger, it has not happened because God did not take care of him or her or ourselves. It happened because neither you nor I wanted to give that person what he or she needed. आयज भाव भयणीनो, मनीस तानीन मरता, भुकेन मरता, न्हयच फकत देव तांचो परामर्श करिना, देवान ह्या संवसारांत वस्तू रचूंक नात, उदक दिवंक ना, गोठो दिवंक ना अशें न्हय. देवान सगळें दिलां, पूण आमी एकामेकाक पावनात, एकामेकाच्या गरजांक पावनात. आमचो ग्रीड, स्वार्थ, आस दिसान दीस वाडत आहा. देखून गरीबसाण वाडटा, देखून लोक भुकेन मरता, देखून लोक तानेन मरता. कित्याक आमची आस वाडटा. जितली मनशाची आस वाडटा, गरीबसाण वाडत वेता. आस, ग्रीड. देवान ह्या संवसारांत सगळ्यां खातीर फावो तितलें रचलां, पूण थोडेच मनीस घेवन आसात, आनी तांचे मदें घडये आमी आसत जी स्वार्थाक सांपडल्या. आनी स्वार्थाक लागून आमी एकामेकाक पावोंक शकना.
ग्रीड ऑफ मेन. आयज आमी पळयता दुसऱ्या वाचपान शिवर्तमानांत कोण परी जेजू 5 उणे 2 मासल्यो घेवन कितल्या जाणांची भूक मारता. आमचे लागीं घरांत कितले आहा. भाव भयणीनो, स्टॅटिस्टिक्स वर्ल्ड हंगर 2024 म्हणजे कितलीं जाणां भुकेन अशीं मरतात, गरीब आसात, अशे स्टॅटिस्टिक्स अशी दिल्ली आहा. 7,303 million people go hunger every day. 2.8 billion people, or 35% of the global population, cannot afford a healthy diet. कित्या पासत? आमच्या स्वार्था पासत, आशेक पासत, ग्रीड. आनी त्याहून जे आमी इदवास करता. गोंयांत इदवास करपाची भाव भयणीनो कारणां जायती. कितले समारंभ, आनी त्या समारंभांनी मागीर इदवास, जेवणाचो इदवास, उदकाचो इदवास, खाणा पिवणाचो इदवास. And we don't even feel the pain because you waste somebody die out of hunger and thirst. आमकां दूख लागना. We don't feel anything. आमी सोडल्यात म्हणटात, आमचे पयशे म्हणटात करूया, इबाड करूया. We don't feel anything. We don't feel pain at all. देव सगळ्याची भाव भयणीनो चवकशी घेतलो. द रिसोर्सीस दॅट गॉड गिवन टू अस, सगळ्याची वासपूस जातली. ताचे सोदरे मुखार रावन सगळ्यांनी जबाब दिवचो पडटलो जो आमी इदवास करता. सगळ्यांनी. गॉड वील टेक अस फॉर टास्क. आमी सजमोग फावना की देव दोळे धापून आसा. ना, देव सगळें पळयता. तुका देवान दिला ताचो बरो वापर जावंक जाय, ताचो इदवास जावंक जायना. जुडिशियस यूज ऑफ रिसोर्सीस जावपाक जाय. आनी देखून आयज जेजू इतल्या लोकांक उणें वांटून दिल्या उपरांत उरता ते एकठांय करूंक सांगता. आनी दुसरे कडेन दुसऱ्या शिवर्तमानान जेजू हीच जायते जाणांक उणें वांटून दिता. निमाणो म्हणटा कित्याचोच इबाड जावं नये. नथींग शूड गो वेस्ट. आमच्यो परबो समारंभ वी हॅव टू चॅक ऑन. कितें कोत्तात आमी, घरांत कितलो इदवास. गरिबांची आवय जेवण ना म्हणून रडटा, ग्रेस्तांची आवय भुरगीं जेवनात म्हणून रडटा. भाव भयणीनो, आयज असो आमी नियाळ करता. ह्या नियाळाक फोड येवपाक जाय, फोड येवपाक जाय. तो कोत्तात, तें कोत्तात, तीं कोत्तात, तीं कोत्तात, तशें आमगेर जावंक जाय म्हणून ना. देव कितें सांगता तें जावंक जाय. देवाचें उतर कितें सांगतात तें जावंक जाय आमच्या घरांत. लोक कोत्तात आनी लोक सांगतात तें न्हय. निमाणी जोडटी तुजी लोक करचो ना, देव कोत्तलो. आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमची जोडटी जातली. आनी तिसरें भाव भयणीनो भूक आसा ती ओत्मीक तान भूक. ओत्मीक वाटेन उतराचो चोरो जेजू दिता. आनी आयच्या शिवर्तमानांनी पळयता, उण्याची मिलाग्री करच्या आदीं जेजू तांकां शिकोण दिता. शिकोण दिता उतराचो चोरो ओत्मीक वाटेन वाडूंक. आनी देखून भाव भयणीनो, आयज आमकां इतलें सोंपेपण आसा देवाचें उतर वाचूंक, नियाळूंक. आमी देवाचें उतर दिसान दीस वाचूया. डेली ब्रेड फॉर आवर सोल इज द वर्ड ऑफ गॉड. इट इज नॉट अ केक फॉर ओकेजन्स. केन्ना समारोह आहा तेन्ना वाचपाचें न्हय देवाचें उतर. देवाचें उतर सद्दां वाचपाचो. दिसपट्टो गिरास, दिसपट्टो चोरो आमच्या ओत्म्यांक, आमच्या काळजाक, आमच्या मनाक उजवाड दिवंक. सद्दां वाचूया देवाचें उतर. सेवा धर्मान वांटो घेवया मिसाची भेटीन. केन्ना केन्ना न्हू लोक मिसाक वचूंक आवय जायना, हें जाता तें जाता, वेळ ना.
पूण मागीर उठोन आमी सगळ्याक भोंवता, सगळें करता, जेवता, खाता, वचपाचें आसा थंय आमी वेता. मिसाक वयतना कठीण जाता, नाका सायबा जाता आमकां. वी फील लायक डॅट. ओतम्याचें आमी कॅर घेवपाक जाय. देवाच्या उतराचो चोरो सेवा धर्मान जेजूच आपली कूड मोडून दिवन आमकां पोसता आनी वाडयता. आनी मागणें भाव भयणीनो, आवर सोल ऑलवेज लॉंग्स फॉर गॉड. ताकून मागणें जाय. आवर सोल, आमचो आत्मो सद्दां देवाक आवडेता, पूण आमी ब्लॉक्स घालता. बिकॉज देर इज अ डिवायन स्पार्क विदीन अस. दॅट डिवायन स्पार्क इज ऑलवेज लॉंगिंग फॉर गॉड. पूण आमी पातकान हें तें करून तो स्पार्क देवाक मेळूंकूच दिना. Prayer connects us to God and the divine spark within us. आमचे भितर जें देवीक जिवीत देवान घाला, तें देवीक जिवीत आमचो आत्मो देवाक आशेता आनी आवडेता. ह्या मिसांत वांटो घेतना भाव भयणीनो, मोगाची बूक, कुडीची बूक आनी ओत्मीक बूक एकामेकाची आनी आमची मारूंक आमकां बोळ आनी कृपा हे आल्तारार येतल्या जेजू लागीं आमकां सगळ्यांक मागुया. उबी रावया. आनी आमची मागणी आनी गोरजो ह्या वेळार पाद्री जुजे वाजाचे विणवणेन आमी बापाक उबारुया. आमचे धोर्मीक फुडारी आपले पोरजेक सदांच बरो तो चोरो दिवंक आपल्या प्रवचनां आनी सेवा धोर्मीक रिती वरवीं पोरजेची सेवा करूंक वावुरतात. तांचे सेवे उद्देशीं पोरजा भावार्थान वाडूंक तांकां बापाची मोजत मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकळूत कोर. आमचे राजकी फुडाऱ्यांनी समाजाच्यो आनी खास करून गोरिबांच्यो आनी वस्कोत्यांच्यो गरजो ओळखून तांकां गरजेच्यो सवलती म्हणल्यार उदक आनी जेवण खाण फावो करूंक फाटीं सरोना तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकळूत कोर. आमी लौकीक भावार्थी जोण एकल्या सोवें बोव करून गोरिबां आनी ल्हानां सोवें जेजूचो रूपकार पळोवंक आनी तांकां जाता ते भाशेन आपलो आदार दिवंक बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकळूत कोर. आयज आमी केरीत भाशेन मागता दिवोसिजीच्या पवित्र पुस्तकाच्या आनी सेवा धर्माच्या वावरा खातीर ह्या वावराक लागू जातले केंद्रांनी वावुरतल्यांचेर आनी तांच्या वावराचेर शुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकळूत कोर. आयच्या दिसाक काणकोणा आनी गोवा वेल्या हे दोनूय वराडांतले यादनीक तोशी मोटवाशी आनी फिरगोजकार भावा भयणां बरोबर आपली रोमार्या घेवन ह्या नोवेनान भाग घेतात. तांचेर सगल्यांचेर आनी ह्या वराड्यांच्या वावराचेर बापाचो शुभाम आशिर्वाद फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकळूत कोर. बापा, ही थोडीशी मागणी आनी गरजो आमी तुजे मुखार घाल्यात आनी आमच्या काळजान गुपीत आसात त्यो गरजो तूंच ओळखून घे. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन.
आमची दाना याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया ना आमचे लागीं. मोशे भाव भयणीनो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सुवेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव मोगाळ बापा, सांत जुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काराच्या मानाक तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर कोनवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सोर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितोळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवंतपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासूया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारांनी सासणाचे देवा, सर्व काळांनी सर्वदाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जुजे वाज ह्या तुज्या भक्ताचो मनान उगडास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताच्या पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्वराची नांवीं येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणी, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूट पोरगोटुया. Gesù melo, Gesù জীবন जाला, Gesù নফিয়ানে তলো. Gesù melo, Gesù জীবন जाला, Gesù নফিয়াने तलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिचो पती भाग्योन झुजे, भाग्योन धर्मदूतां, भाग्योन झुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाताक, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. आमच्या बापा मागण्यांत आमी आमकां दिसपट्टो गिरास मागता. हो दिसपट्टो गिरास कुडीचें जेवण आनी ओतम्याचें जेवण आनी हो गिरास जेन्ना देव आमकां दिता आमी बी एकामेका सोबीं उदार जावंक, दयाळ जावंक आमकां आपयता. जेजून शिकयल्या मागणें बापाक उबारतना आमकां सगळ्यांक बरें काळीज मन बापा लागीं मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां टाळणींत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाडताची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी.
आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओ आसा आमचो सोमी जिवो उंडो. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्ली सगळे आमी सुवागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कॅथोलीक धर्मांत बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमन्यांव घेवंक फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received the baptism in prayerful solidarity. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शेवूंक फुडें सरतना गीत गावया तुका आमची गरज. Jesus orvonara Boklico scisane Tosce ami duka Duka amci goros Jesus orvonara Boklico scisane Tosce ami duka Nenal Shakshipo Ukelo Liakchevo Danelo Liakpivo Pinevo Takilas Nucevo Takada Nuke Saliak Busmo Udar kalzan bavu Duka amci goros Duka amci goros Jesus orvonara Duklixo scisate Tosce ami duka Duka amci goros Jesus orvondara Duklixo scisane Tosce ami duka Car santos marfanco Melian savai galu Vatsu gloriak sudu Atiun bordunalu Dushinoya moya Ani babatomo Sogliata kundivo Duka amci goros
भाव भयणीनो, जिविताचो उंडो स्वर्गेचें जेवण जेजू आमच्या काळजांत आयला. आमचे दोळे धांपून इलोसो वेळ देवाक आमी दिनवासुया. ओत्मीक पोसणान तो आमकां पोसताय. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, सांज तुजे वाजाक मान दिवन ह्या आयच्या नोवेनाच्या दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवं. नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे पोरी, तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या बाबा भयणीचे सोडवणीचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक दिरान आमी फुडें वचोशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसात. इकेरीत संदी घेवन आमी दिनवासता फादर मारियानो डिकोस्ता, डायरेक्टर ऑफ बिब्लिकल एपोस्टोलेट ओल्ड गोवा हांकां कित्याक ही मिसाची भेट भेटोवंक वेळ काडून आमच्या मदकांत ते आयले देखून आनी अदीक खोलायेन देवाचें उतर आमकां ताणें दिलें देखून आमी तांकां दिनवासता आसतना तेच भाशेन हो आयतार आमी भेटयला लिटर्जिकल एपोस्टोलेट आनी तांच्याय खात्यान वावुरतल्या सगळ्या पाद्री बासत फादर आफोन्स मेंडोन्सा कांय कारणांक लागून पावोंक नात तांकांय आनी तांचे कमिटीक तेच भाशेन बिब्लिकल एपोस्टोलेट ह्याय कमिटीन एपोस्टोलेटान वावुरतल्या सगळ्यांक बाबा भयणांक आमी दिनवाशी. आमच्यो कांय कळोवण्यो आमची मिसा नोवेनाची आमी जाणाव आयजतान सुरू जातात म्हणटकूच 7 ते 15 तारीख पर्यंत ही आमची मिसा सकाळीं 6, 7:30, 9:15 रोमारीचें खेरीत मीस. ही सगळी मिसां कोंकणी भाशेन. सांजे मीस 4 वाजता हे रोमारीचें मीस. 6 वाजता मीस आसतलें इंग्लीश भाशेन. आयताराची दिसांनी नव्याच्या दिसांनी ल्हानसो बदल आमी केल्लो आसा हाची नोंद तुमी घेवची. खेरीत भाशेन हे फावटी जानेराचे 12 तारखेर आयतार पडटा. आमची मिसां हे परी 5, 6, 15, 7:30 आनी आयतार म्हणटकूच आमकां आनीक 2 मिसां आसात. 11 वाजता हिंदी भाशेन आनी 2:15 वाजता दनपारचें तामीळ भाशेन मीस आसतलें. ह्या दिसा आयतारा दीस आमी वर्साच्या वर्साक आमी बागेवन जोजेवादाचें खालतें चालतें जिवीत आमी पळोवन आमी जाणट्यांक आनी पेडेवंतांक खेरीत मीस भेटयता. 9:15 मीस आयतारा दीस आनी हे मीस जाल्या उपरांत पेडेस्तांक आमी तेल लायता ह्या मिसाचेर आनी मीस सोंपल्या उपरांत आमी पेज आमी दिता वर्साच्या वर्सा. ह्या वर्साक आमकां एकूच आयतार पडला म्हणटकूच 12 तारखेर 9:15 मिसाक आमकां पेज आमकां मेळटली. उगडास कोता आमची 16 तारखेर आमची परब दोबाजीक बागेवन जोजेवादाची आमची मीस ही परी 5, 6, 7, 15, 8:30 दोबाजीक परबेचे मीस 10 वाजता. हे मीस भेटोवंक आमचेच गोंयचे दोगूय बिस्प आसतले. उपरांत आमच्या ओरातोरींत मीस आसतलें 12 वाजता. सांजे हांगासर मीस 4 वाजता कोंकणी भाशेन. 5:30 वाजता मीस इंग्लीश भाशेन आसतले. आनी खेरीत कळोवन कुमसाराक आमचे पाद्री सकाळीं तशेंच सांजे बसलेले आसतात. आमची कुमसारां हांगासर ताचो बरो फायदो आमी काडचो. तेच भाशेन आमचे कावंटर्स आसात थंय आमकां मिसां भेटोवंक जावं उपकार मागणी विनंती बरोवंक आमकां सवलती आसात. डोनेशन दिवपाक आमकां आमच्यो माद्री भयणी आदार करता तो सगळो वावर तांकां आमी दिनवासता आसतना तुमी तुमचो आदार आमकां दिवंक मागता. खेरीत उगडास कोत्ता आमचो बागेवन जोजेवादाचो कॅलेंडर जो वर्साच्या वर्सा आमी काडटा तोय विक्रेक आमकां आसतलो स्टॉलान. तेच भाशेन मागण्यांचो झेलो हेंय पुस्तक. फर्स्ट एड सेल हा ताचोय गरज जाल्यार तुमी उपेग करचो. तशेंच पिवपाक उदक, टॉयलेट्स, फेरी, सेंट जोसेफ वाज कॅन्टीन तुमचे सेवेक आसा. नोवेनाच्या दिसांनी आनी परबे सुमयार सांतवानींत आमकां
भेट करूंक गरज जाल्यार आमी भेट करची सकाळीं 7:30 ती 1 वाजो पर्यंत आनी सांजचे 3 ती 7 वाजो पर्यंत मिसाक कोणूय वाचपाक सुरवातेची उतरां भावार्थाची मागणी करूंक सोदतात आदी फुडेंच तुमी सिस्टेरीक भितर साक्रिस्तीन तुमी मेवचें कोणाकूय सांडलेली वस्त कोणाची मेळ्ळ्या जाल्यार तुमी हाडून साक्रिस्तीनूच आमकां गमोवचें ही मिसां सगळीं आमी युट्यूबाचेर घालता पूण खेरीत भाशेन 9:15 4 वाजता मीस आमी CCR टीव्हीचेर लायव्ह आमी दाखयता आमचे वॉलंटियर्स सांगतात तांचे बरें तुमी आयकतात म्हणून अपुरबाय दिसता कित्याक केन्ना केन्ना आमकां पयस पयस बसपाक संवय जाता आयज मिसाक पूण बरें दिसता कित्याक सगळीं लागीं हान म्हणटकूच तुमकां सगल्यांक दिन वाजता तुमी सगळीं लागीं बसल्यान देखून आमच्या वॉलंटियरांचे तुमी मातशें ती सांगतात सुचयतात तेन्ना आयकुचें आनी आमचे ट्रॅफीक मॅनेजमेंट करतात आमचेच भाव तांकांय तुमी कान दिवचो तेच भाशेन आमकां जाणाव आमी वर्साच्या वर्सा फुलां पेंडॉल हे आमचे मातशे मेजर एक्सपेन्सीस हांगासर म्हणटकूच कोणाकूय तुमकां आदार करूंक दिसता होशेन तुमी सिस्टरींग कडेन थंयसर कावंटराचेर तुमी तांकां गमोवचें वा आमकां तुमी सांगचें आमचे तेच भाशेन ऑरेटरी रूम आहा आमी जाणाव बागेवन जुझेवाजाचो ताचें घर तोय दुरुस्ती करपाच्या पावड्यार पावला म्हणटकूच तुमकां ह्याय मना पासत कसलोय आदार करपाक दिसता तुमी होशे मनान करचो आनीक पावट तुमकां दिनबासता मिसाचे भेटेन वांटो घेतल्या पासत पयल्याच नोवेनान आनी आमच्या पादरी बाबाक फादर मारियानाकूय आमी दिनबासता सगळीं उबी रावया शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक आमी आज जोडुया आनी इल्लोसो वेळ पवित्र त्रित्वेचो ओगेपणान आमी आशिर्वाद मागुया आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमची पिडीन कश्टांत आसात तांचेर हो आशिर्वाद आमी मागुया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो सुभाव आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार भाग्यवन जोझेवाजाचे नोवेनाचे मागणे सगळीं आमी बरोबर म्हणुया मोगाळ बापा तुझ्या पुतान आपल्या दोयाळपणाच्या ओजापांनी तुझ्या उतराचें बी मनशांच्या काळजांनी वंपले ताच्या पावलार पावल धरून तुझ्या सेवका भाग्यवन जोझेवाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्यवनपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसतांव आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता ओकीच रावन आमकां कितें जाय तें मागुया ह्या मागणी आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया U35 जुझेवाजा आमच्या बाबा सारख्या आमच्या बाबा विनोयत्या तुझी मोसत पावोय साक्षी दिवन जेसू बापाट पोसरो उर्बेन बोर आमकां सागो जुझेवाजा आमच्या बाबा तुझी पासो Arga moima Bapa Jesu Povitrat mea Arga moima Sasna Sasna Zuzevaza Amcha Bapa Tuji paso